Like, subscribe, and get notified. आयज जे क्रिमिनल्स आहा ते घरा पुरतेच उरूंक ना, देवळां फोडपाक लागल्यात कळ्ळें. आनी हे डेलीचे न्यूज घर फोडपाक लागल्यात लोकांची. आनी मंगळसूत्र स्नॅचिंग आमी खूबदां पळयता पळय, हे आतांचे न्हू, हे कितले चालूच आसा. हे तांकां खंय तरी धरतात आनी कोण सोडटात काय कितें करता, पण तेचेर एंड ना. आतां ह्या दिसांनी म्हाका दिसता पळयलां की आमी आतां पुलिसाचे ट्रेस घालून चोरी करतात. आतां हेका डिटेक्ट कोण करतलो? पुलिसांनी करपाक जाय काय ना. पण आयज लॉ एंड ऑर्डर खंय तरी लोकांची पळया, ज्या जाग्यार आमी म्हणटा आमचे मिनिस्टर आहा त्या जाग्यार आमचे चोरी चालू आसा. पणजी अशा शहरांनी चालू आसा कळ्ळें. अशें आमी खूब पळयल्या की BJP गव्हर्मेंट हो सद्या ह्या क्रिमिनल्सांक शह दिता काय कितें. आनी गोंयचें नांव म्हणटा पळय ते ड्रग पेडलर, क्रिमिनल एक्टिविटीज हेंचो शेल्टर जाल्लो आसा सद्या, इन्क्लुडींग प्रॉस्टिट्यूशन. आनी लॉ ऑर्डर म्हणटा पळय ती CMान खंयच्या जाग्यार व्हेल्या आनी खंय ते केल्या ती खबर ना. डेलीच्या डेली आमी पळयता की चोरयो, लूटमार आनी मर्डर केसी जाता. आयज आमी ह्या 2-4 दीस पयलीं धारगळ केस तुमी पळयला आसतली. जे बिहारचे लोक आवटसायड स्टेट तांकां भंय पडलेलो ना. पुलिसांचो एक भंय आसता पळय तो ह्या स्टेटीक ना. कारण जी केस आमी पळयता मर्डर काजे म्हणजे क्रिमिनल खंयच्या वाटेन चिंतता ते चिंता, ताका तेणी एक्सिडंट करून मारलो. आयज सकाळची केस ट्युरिस्ट आमच्या टॅक्सी भावाक थांबयतात आनी मारतात कळ्ळें. आनी ते वयल्यान पुलीस स्टेशनाच्या ऑपोजीट, म्हणजे पुलीस स्टेशनाची आयज पुलिसांची आनी होम डिपार्टमेंटाची कितें व्हॅल्यू आहा ती पळया तुमी. आनी हो पोर्टफोलियो आमचो चीफ मिनिस्टर उलयता. चीफ मिनिस्टरा कडेन पोर्टफोलियो आसा आनी तो सांगता की आमचे गोंय सेफ, भिवपाची गरज ना. आयज हेका त्या भावाक आमच्या मार पडला. आयज लॉ एंड ऑर्डर ही जे भायले लोक आसात तेंच्यांनी आपल्या हातीन घेतला, कित्याक पुलिसांची पर्वा ना तांकां खबर आहा की आमी खंयच्यान तरी सेटींग करतात. आनी हे जे उत्तर प्रदेश आनी जे बिहारचे बी आहा पळय हे गव्हर्मेंट कोणाचे आसा, खंय तरी तेंचे लागू आसा. Watch on Herald TV.